एक्झिक्युटिव्ह मीटिंग येते आणि त्याला सांगले शिवक बस आमचे उदक काम बस उदक आमकां ताका मेळना आमी सगळीकडे कॅनल बिनल सगळे केले तेन्ना तो परत ते स्टार्ट कर तेणें आपल्या ऑफिसराक विचारलें कितें जालें परत कित्याक दवरलें ऑफिसरान सांगलें की आनी एक पयशे दिवना सुरवातीक पळय कितें भागवकर आसतना दिल्ले तितले हांवें ताका हप्त्याला अबावट ऑलमोस्ट 800 crores दिवपाक जाय गोंयांत खर्चाचो वांटो हांवें ताका म्हणलें शिवक बाय तूं आमचो व्हडलो भाव व्हडल्या भावान धाकट्या भावान टायमार पयशे ना दिले म्हणून काम बंद म्हणप शकताय आवयस कितलें उलयलें आनी ती फायल अशी उलयलेली पळय आसली फायल बंद आनी ऑफिसराक विचारपाक काम कमेस करपाक कितले दीस लागतले पयशे दिवपाक जाल्यार 6 म्हयने लागतले पयशाचें उदक तूं काडचो ना 2 म्हयन्यांत काम कमेस जावपाक जाय तांचो मिनिस्टर बाळासाहेब ताका अग्रेज आसा बाळासाहेब तुम्ही आणि रमाकांत तुम्ही दोघांनी टिळरीचं काम सुरू करायचं काय म्हणजे सुरू कर माझं म्हणजे एस्टिमेट आज जर कमेस जर केले तर डिसेंबराच्या 25 तारखेपर्यंत आमकां उदक मेळटा आणि एक्झॅक्टली हांवें 25 crore घेऊन गेलो ते दिले काम कमेस केले आणि 25 डिसेंबर आम्ही उदक पेडणेन हाडले कॅनाल ओपन ते हाडले त्या उपरांत आमच्या सगळ्याक उदक तरीय पण ह्या लोकांनी फुडें कितें केलें हांव सरकारांतल्यान भायर व्हरून तुमी गिरी वचात नाजाल्यार ह्या आमच्या साळगांवान वचात आनी शेतांनी गिरे वयर आसतली मोंतगिरीच्या डोंगरा रस्तो पळय हायवे आसा तेजेर उबे राव कोणें केन्ना चॅलेंज दिता तुमकां तशी वाटेन हाफ पायप सुचतली ती लोकांतल्यान घातली ती हाफ पायप कित्याक टिळराचें उदक आपल्या शेतांनी येवपाक जाय आमकां हाफ पायप क्रोर्स रुपये घातले पायपाक तशीच पडून आसात हांव गव्हर्मेंटान भायर सरलो काम करतलो तुमकां उदक कशें मेळटलें म्हाका सांगा शेताक नाका जाल्यार एटलिस्ट पिवपाक तरी जाय म्हणून तरी उदक हाडपाचें इतलें वायट काम आमच्या सरकारा कडेन जाता आनी ह्या बीजेपीच्या सरकाराक 2012 पासून सरकार आसा 12 वर्सां जालीं तांकां सांगीत आसा की तें उदक हाडुया काय तुका जर शेताक जर दिवपाचें ना पायपाक उदक घालुया त्याच जाग्यार गिरीक उदक शुद्धीकरणाचें घालता पळय काम चालू बरोबर न्ही आतां तुमी करतात पूण थंय उदक येतलें खंयच्यान टिळराचें उदक हाडना पाहिजे तरी अशी काणयो शुभेच्छा आमची म्हादय कर्नाटकात गेली आनी आमचो MP मेंबर ऑफ पार्लमेंटान खूब कितें करता लोकांनी ताका सांगलें आनी कितें सरकार म्हणून तुका सांगता तुज्या सरकाराक बरें उलय आनी मागून घे केलें एक फावट तांचे सांगलें जर तें उदक ना दिलें जाल्यार आपूण रेजिग्नेशन दिता रेजिग्नेशन केन्ना दिलें ना आनी परतून केन्ना उलयता ही त्याची काणी एअरपोर्ट काय जाला व्हडलो एअरपोर्ट आमी थंय गेले त्याचे जमनी गेल्यात ते लोक अशे उबे रावले म्हणपाक लागले आमच्या जमनीचो वालोर केला 34 रुपीज 34 रुपीज 30,000 40,000 रुपया जमीन आमकां मेळना पण आमी सांगलें आमकां मार्केट व्हॅल्यू दी तुमी कोर्टाक चल एकलो सांगपाक लागलो 150 वर्सांची म्हजी जमीन म्हाका झाडांची किंमत दिली जमनीचें कांय दिवंकूच ना सांगात तूं कोर्टाक लोकांक सांगलें